Arpora Sarpanch Roshan Redkar has decided to continue the office after withdrawing his resignation following unanimous support from the Panchayat body. Having completed 3 years of his tenure, Redkar will now serve the remaining 2 years, reaffirming his leadership in the Arpora Panchayat. ही आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मुद्दो म्हटल्यार हांवें गेल्या 1 तारखेर म्हाजो सरपंच पदाचो राजिनामा दिल्लो आनी जो म्हाजो कार्यकाळ आसलो 3 वर्सांचो तो म्हाजो कंप्लीट जाल्लो आनी त्या हेजे वरसून हांवें रेजिग्नेशन घातलेलो आनी म्हाज्या फाटल्यान आमची मॅडम सुषमा नागवेकर ही जावपाक आसली. सो आयज हांवें म्हाजो रेजिग्नेशन विथड्रॉ केल्लो आसा कित्याक आयज म्हाका आमच्या बॉडीन तशेंच आमची मॅडम बाय सुषमा नागवेकर हेंच्यांनी आपलो पूर्ण पाठिंबा जो उरलेली 2 वर्सां आहा पळय कार्यकाळ तो कंटिन्यू करचो असो तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा म्हणून हांवें म्हाजो राजिनामा विथड्रॉ केल्लो आसा. सांगचें म्हटल्यार ही गेल्ली 3 वर्सां म्हाका कळोकूच ना केन्ना कंप्लीट जाली आनी कशी जाली ती आनी तेंच्यांनी म्हाका हो फूल 3 वर्सांचो कार्यकाळ आसलो पळय म्हाजे सय साथीदारांनी फूल म्हाका पाठिंबो दिल्लो आसा आनी हांव त्या पाठिंब्यान ज्या भाशेन तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा पळय तो हांवें म्हाज्या पर्यंत जाता तशी हांवें म्हाजी एक्टिविटीज करून म्हाजो काळ कंप्लीट केल्लो. आतां तेंच्यांनी म्हाका अनकंडिशनली जो सपोर्ट दाखयल्ल्या बद्दल हांव आख्ख्या म्हाज्या बॉडीचे आभार मानता आनी असोच हांव ही जी 2 वर्सां उरल्या ती हांव कंटिन्यू करतलो.